कुठ्ठाळे पुलावेल्यान जुवारीत गाडी पडून 4 जाण गेले, 4 बॉडी गाडये सयत काडल्यो। राती 1:30 डॉनाक अपघात, नेव्ही पुलीस फायर ब्रिगेडीचे 5 वरां सर्च ऑपरेशन। काँग्रेस फुडारी अधीर रंजन चौधरीन राष्ट्रपती मुर्मूचो केलो अपमान, सोनिया गांधी चौधरीन बायलांची आदिवासी समाजाची मागची माफी, बीजेपीन धरले ताणून। शेतकारांक 15 नोव्हेंबर सावन बंधाऱ्याची उदका पुरवण सुरू, सगळे पारंपारीक बंधारे जाग्यार घालतले। अमृत सरोवरा वरवीं तळ्याचे पुनरुज्जीवन, डब्ल्यूआरडी मंत्र्याची कुडचड्यार बसका। मतदारांच्या वळेरेंत नांव नोंद करूंक 18 वर्सां मेरेन रावपाची गरज ना, 17 वर्सां वेल्यांक आदींच अर्जाक मेकळीक, वेंचणूक आयोगान केल्ली घोशणा, दर 3 म्हयन्यांनी मतदार वळेरी अपडेट। गोंयच्या खात्याच्या 4 अधिकाऱ्यांचे आयएफएस फॉरेस्ट सर्व्हिसीत प्रमोशन, रानां विकास महामंडळाचो सरव्यवस्थापक नंदकुमार परबाक यूपीएससी निवड समितीची मान्यता। पेडण्या पुलिसांनी न्हंयबागात सोरो केलो जप्त, 30,000 वयरचो सोरो घेवन वतना सावंतवाडीच्या रोहित साळगांवकाराक केली अटक। बंद पडिल्ल्या संजीवनीच्या पुनरुद्धाराक शुगर परिषद आनी शुगर एक्सपोज मेळटलो नेट, मुख्यमंत्र्याक आशा, ताळगांवां श्यामाप्रसादान 2 दिसांची राष्ट्रीय परिषद। गोवा राज्य कर भवनात अबकारी आयुक्त नारायण गुडामुखार केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणीच्या फॅमिलीच्या आसगांवच्या रेस्टॉरंट प्रकरणाची सुनावणी सुरू, ॲक्टिव्हिस्ट आयरिश हजर। नेरुलकरांचो मोबायल टावराक विरोध, आदल्या सरपंचाचेर फोग, पंचायतीचेर दुबाव, आमदार लोकां फाटल्यान रस्तो आडोवन निशेध, मामलेदाराची मध्यस्थी फेल। 2003 मेरेन देशभर 50% वीज निर्मिती ग्रीन एनर्जींतल्यान, शेतकारांनी सोलर पंप वापरचे, सरकार दिता 90% सबसिडी, सुदिनाचो उलो। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 20,000 वयर, ॲक्टिव्ह केशी 1,46,000, फाटल्या 24 वरांत 44 जाण सोंपले। देशभरात सर तनसे जुदा नाऱ्याखाला हिंदूंचेर जावपी हल्ल्याचो गोंयांतूय निशेध, पीएफआयचेर बंदी घालची म्हूण मागणी, हिंदू संघटनांनी पुलिशेंत नोंद केली कागाळ। नॅशनल हेराल्डा विशीं सगळे अर्थीक वेव्हाराचे निर्णय घेतालो मोतीलाल वोरा, मनी लॉन्ड्रिंग केशीत सोनिया गांधी आनी राहुल गांधी दोगांयची ईडीक एकसारकी जाप। दरवाड आनी जीएसटी वाडीवेल्यान संसदेत विरोधकांची घोशणाबाजी, गोंदळ चालूच, आनीक 3 खासदार निलंबीत, राज्यसभेत 23, लोकसभेत 4 खासदार निलंबीत। राजस्थानाच्या बारमेर जिल्ह्यात राती मिग 21 प्रशिक्षण विमान कोसळून 2 पायलटांक मरण, रक्षा मंत्र्याचे दुःख उक्तावन आर्गा। सांजा सिंतू न्हंयेन काल राती पडली गाडी, 4 जाण गाडयेन आडकले, 4गांकूय रेस्क्यू करून केले जीएमसीन शिफ्ट। रीड इंडियाचो सिदादान दबाजो, प्रुडन्स कॉलेजान वाटेकार जाल्ल्या 200 प्राध्यापक आनी शिक्षकांचो आज मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते भोवमान। भाजपाच्या प्रवीण नेटारेच्या खुनाचेर कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याचे वक्तव्य, धर्मांध शक्ती उपाय करूंक वेळ पडल्यार योगी मॉडेल, पीएफआय बंदी विशीं केंद्राची रोखडीच अर्द। मोल्या वाठारांतल्या बेकायदेशीर खण प्रकरणात खण खाते ॲक्टिव्ह, 3 खणींचे केले इन्स्पेक्शन, हायकोर्टाच्या निर्देशा उपरांत खण खाते ॲक्टिव्ह। मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 57,000 वयर, निफ्टी 17,000 वयर.